There are new COVID-19 positive cases found in the state, but people are still not following social distancing norms. Section 144 is imposed and on. Yet, people are seen roaming freely without maintaining social distancing. This is the Friday Mapsa market. The market was full. Look at these visuals. Looking at these visuals, does it look like there is any social distancing? Decide yourself. It was like a normal bazaar day. Social activist Tara Kerker says that there is no social distancing being maintained at the Wasco market. She has demanded that the authorities should look into this matter. आज आमचो गोय ग्रीन झोनान असलेलो आणि सडनली तो रेड झोनान येऊपाची परिस्थिती झाली. याका कारण आम्ही गोयकारूच असा. चीफ मिनिस्टर आणि हेल्थ मिनिस्टर, पोलीस, डॉक्टर हे लोक सगळ्यांनी आपल्या परीन काम बरे करताले. प्रत्येक जण धमकी दितात, प्रत्येक जण म्हणता हांगा हांगा वचूंक जाय, थंय वचूंक जाय अशें करून प्रत्येक जण भायर सरता. कालोच हांव वास्को मार्केटान गेले नुस्त्याच्या. लोक नुस्तें घेवपाक लागून अशी गर्दी करता. एक नुस्त्या कडेन पळोवन बाबा ते घेवया, ह्या घरा कडेन असले ना, सगळे मार्केट भोंवता. अशें आनी कितें जावचें पडला? सीएमान प्रत्येकाक घेवन घेवन भोंवचें पडले न्हू. आज खरें म्हणत जाल्यार आमी आमच्याच पांयार कुराडी मारता. हांव आमच्या गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता, आज आमकां अभिमान असलेलो की गोंय हे आमचे ग्रीन आसा म्हणून, आनी हेका जबाबदार आमीच आसलेली, आनी आतां हेका रेड करपाक सुद्दां आमीच जबाबदार आसलेली. गोंयान दुकानां बिकानां उगडूंक दवरूंक दिली जाल्यार आमी दुकानार बिंदास वयता. थंय आमी आपलें डिस्टन्स दवरिना, तोंडान मास्क घालिना. कितें जावचें पडलां अशें म्हणटा. आमी ग्रीन झोनान आसा आनी आपली सयऱ्या दायऱ्यांगेर मुद्दम भोंवपाचें काम चालू केलां. हे कित्याक काय म्हणटा आमी? हे असले करून कितें दाखोवपाक सोदता? आज महाराष्ट्राच्यो गाडयो येता म्हणून जाय त्या लोकांनी गांवांनी काटे घालून दवरले वालोर, जाय त्या लोकांनी फातर घालून दवरले वालोर. अशे जेन्ना लोक गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करता तेन्ना बरें दिसता. आज आमी झगडी करपाचे न्हू. आमी मागता लोकां कडेन, रिक्वेस्ट करता लोकां कडेन की जे कितें चल्लां तेका लागून मातशे कूल जायात आनी लोकांक लागून कितें बरें करपाक लागून, आमकां बरें करपाक लागून आमी सपोर्ट करया. त्या पुलिसांक दोश दिवन उपयोग ना, त्या सीएमांक दोश दिवन उपयोग ना, त्या हेल्थ मिनिस्टराक दोश दिवन उपयोग ना, त्या डॉक्टराकूय दोश दिवन उपयोग ना. आमकां गरज आसा की आमी बरे भशेन रावपाक जाय, आमी तोंडांक मास्क घालून भोंवपाक जाय, आमी घरा कडेन रावपाक जाय आनी बरे भशेन रावपाक जाय. तरूच आमचे गोंय परत ग्रीन ते ग्रीनच उरतले आनी आमकां अभिमान जातलो की असल्या गोंयांत आमी जियेतात म्हणून. पार्टी केले म्हणून जायना. मातशे उकते गेले, दर्या देगे न्हांवपाक गेले, खुबे काडपाक गेले, आनी खंय भोंवले, पार्टी केल्यो, फोटो घालतात टीव्हीचेर, मोबायलाचेर आनी कितेचेर, लोकांक भडकोवपाचे काम करता. विथ व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमर छवरिया, क्लिंटन डिसूजा फॉर गोवा 365.